नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगोकराचो मायमोगाचो येवकार. सुरवीक पळयाच्यो मुखेल खबरो. हिल कटिंगाच्या विरोधात कागाळ करपी उमाकांत खोताचो सायटीरच खून. गुन्यांक जो मेरेन धरिनात तो मेरेन कूड घेवचे नात ताब्यांत. खोताच्या घरच्यांची पुलिसांक शिटकावणी. बाउन्सर संस्कृती विरोधात मांद्रे लागला तापाक. दोळ्यात तेल घालून पळोवचो पडटलो SR ड्रायव्ह. विजय सरदेसायचो गोंयकारांक शीट उकसाणेचो सल्लो. राहुल गांधीन दाखवून दिल्ल्या हरियाणाचे वोट चोरीचो दिलो संदर्भ. इलेक्शन कमिशन जाला लोकशाहीची हत्या करपाचे कमिशन. सत्ताधाऱ्याबरोबर वेंचणूक आयोगाचे निष्क्रियतेचेर केलो फारपेट. कळंगूट हडफड्या LED बोर्डार झळकल्ल्यो पाकिस्तान जिंदाबादच्यो वळी. म्हटल्यार धर्मावादी धोशी घालपाचो प्रकार. पुलीस घेतले पळोवन. तरणाट्यांनी कायदो हातात घेवचो न्हय, मायकलाचे सांगणे. आता खबरो विस्तारान. उमाकांत खोताच्या खुन्यांक जो मेरेन धरिनात प्रॉपर्टी ओनराची चवकशी जायना तो मेरेन बॉक्सरांचेर कारवाय जायना तो मेरेन उमाकांत खोताची कूड ताब्यात घेवचे नात. सांजे 5 मेरेन खुन्यांक धरलो ना जाल्यार 7 मेरेन मांद्रे पुलिशेचेर मोर्चा हाडटले. मांद्रेकारांनी पुलिसांक शिटकावणी दिल्या. मोर्जे बेकायदेशीर हिल कटिंग चल्ला. मोर्जेचो उमाकांत खोत दोंगर कापणेच्या विरोधात खंबीरपणान उबा रावता. TCP, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, पुलीस सगळ्या मेरेन कंप्लेनी पावयता. कोणच दखल घेना. काल परत दोंगर कापणी चल्ले अशें ताका कळटा. फ्लायिंग स्क्वॉड येतली म्हणून तो सायटीर वयता. आपले आदीं थंय बाउन्सर पावल्यात. घरच्यांक कळयता आनी उपरांत त्याचो थंयच खून जाता. हो सरकारी यंत्रणेचे निष्क्रियतेचो बळी. न्यायाची अपेक्षा करपी घरचे लोक सांगतात. हांव मागता की इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावनी आनी मातशें म्हणजे दिल्लीकार जे आसा पळय न्हू तांकां मातशें सारकें जाग्यार हाडपाची गरज आसा. आज आमी पयलीं कंप्लेंट दिल्ली की अशें हिल कटिंग चालू आहा थंयसर म्हणून. आनी तो आपलो बेश्टो पळोवपाक गेल्लो. फ्लायिंग स्क्वॉड येता म्हणून. फ्लायिंग स्क्वॉड येवपाचें आसलें म्हणून तो पळोवपाक गेल्लो. पळय जाल्यार मागीर त्या चेडवान म्हाका फोन मारलो, ताका मारलो थंयसर म्हणून. अशें चल्लां. तुम्ही मातशें पळया. मातशें एक अशें जालें की तेणी म्हाका दिसता खूब कंप्लेनी दिल्ल्यो आसा. पयले दिल्ल्यो आसा. हे मामान दिल्या. मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर, म्हाका दिसता पुलीस स्टेशनाकूय दिल्ल्यो आसा. सगळ्या TCPन सगळ्या कडेन हे कॉपी पावल्ल्यो आसा. म्हणजे कितें जाता हेजेर सगळ्यांचे हात कितें म्हणटात पळय एक्शन जायना. हेजेर एक्शन कांयच जायना. आतां हांव कितें म्हणटा ते इलिगल करता पळय तेजेर रोखडीच एक्शन तरी जावपाक जाय. हेजेर एक्शन जावना म्हणून आयज हो असो मृत्यू जाल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता कितें हो जेन्ना थंय मामा हेजो पळोवपाक गेल्लो पळय ताका तेंच्यांनी दिसता आफयलो आसतलो आनी एक मारलो आसतलो. ही कॅलिक्युलेशन तेजेर हांव करूंक शकता. आफोन व्हरून ताका मारलो आसतलो. कित्याक हो एकूच तांकां मनीस थंय त्रास करतालो. त्या खातीर तांकां आफोन व्हरून तेणी तांकां मारलो आसतलो. आयज बाबड्याचो जीव ना जाल्लो आसा. कंप्लेंट केल्ली पळय तेजेर पुलिसांनी केन्नाच एक्शन घेवंक ना म्हणून. आमी हिल कटिंग कंप्लेंट. हिल कटिंगय केल्ले. हिल कटिंग ही व्हडली कंप्लेंट आसा. व्हडली कंप्लेंट आसा खरी ती. तेजेर एक्शन जावना. एक्शन घेवंक ना. पयलीं म्हणजे 10 दीस पयलीं सुमार कंप्लेंट दिल्ली. तेन्ना आमकां सांगलें की एक येता म्हणून पूण कोण येवकूच ना, पळोवकूच ना, कांयच करूंक ना. फ्लायिंग स्क्वॉडचो तो न्हिदल्या. फ्लायिंग स्क्वॉडूय बी कांय कोण येवकूच ना. फ्लायिंग स्क्वॉड येता अशें कळ्ळें म्हण उमाकांत खोत दोंगर कापणी जाता ती सुवातेर गेल्लो. थंय बाउन्सर आसात अशें ताणें घरच्यांक कळयलें. त्या उपरांत घरच्यांक मेळ्ळी ती उमाकांताची निर्जीव कूड. दिल्लीवाले गोंयच्यो जमिनी हातासपाक लागल्यात. विरोध करतले थळाव्यांक उपद्रव करपाक ते वांगडा बाउन्सर बाळगितात. हे बाउन्सर संस्कृतीचेरय मोर्जेकारांनी तिडक उक्तायल्या. ते सायटीर गेल्ले. सायटीर तेंचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा आनी म्हाकाय खात्री आसा की PI आनी साहेबूय हे इन्व्हेस्टिगेशन बरे भशेन करतले ही म्हणून म्हाका खात्री आसा. आनी तेच्या घरा कडेन जो आमचो डेथ जालो तेच्या घरा कडेन ते वचून येयल्ले आसा. पूण कितें आसा ज्या स्पॉटार
जे मरण पावले आहा त्या स्पॉटार ते प्रॉपर्टी ओनर आसा पळय ते प्रॉपर्टी ओनराक डिटेन करपाक जाय मेन म्हणजे कित्याक जेन्ना जर लेबरान सुद्दां मारलो जाल्यार कोणाच्या सांगण्या वरसून मारला ते डिटेन जाता म्हणल्यार साहेबाक हांवें सांगलां त्या पयलीं त्या प्रॉपर्टी ओनराक तुमी धरपाक जाय नाजाल्यार लेबराक तरी धरपाक जाय आनी तेणी आपल्या भाच्याक फोन करून सांगलेलो की आयज बाउन्सर आसा म्हणून आनी ते बाउन्सर थंय कितले आसले ते तेकाय बाबड्याक खबर ना कित्याक आयज तो ना आमच्या मदीं जर तो आसलो जाल्यार सांगपाचो बाउन्सर कितले आसा ते म्हणजे ते बाउन्सरांकूय डिटेन केल्ले जाय मेन म्हणजे प्रॉपर्टी ओनर बाउन्सर आणि ते लेबर यांना सगळ्यांक डिटेन करपाक जाय जो पर्यंत हे प्रोग्राम सॉल्व जायना तो पर्यंत आमी बॉडी हातीन घेवपाचे ना बाउन्सर कल्चर आता खूप जाल्लेलो आसा आणि हे आता कितें जालां वचत थंय डेल्लीकरांनी प्रॉपर्टी घेतलेली आसा आणि आमच्या गोंयांत म्हाका दिसता बाउन्सर हे म्हणटा ते वचत थंय बाउन्सर हांव सीएमा कडेन मागतां की जी अश्यो घडणुको ह्या दिसांनी खूब घडलेल्यो आसा कितें तरी सिरियसली एक्शन घेवपाची आणि हे मॅटर जाता फक्त दिल्लीकारा कडेन दिल्लीकार हाडटा बाउन्सर दवरतात आणि थंयसर वाट करता रस्तो करता कोणाची प्रॉपर्टी काय पळयनात ते आता ही हेची ओन प्रॉपर्टी आसून हेच्या ओन रस्तो करतात ते म्हणजे हे दिल्लीकारपणाक भियेना न्हू बाउन्सर दवरले की जालें आयज ताचो जीव गेलो आसा तुमी पळोवंक शकता की ताका हांगा लागलेले आसा खाडकेक तकलेक लागलेले आसा म्हणून हेंच्यांनी कितें तरी एक सुरी नाल्यार कितें तरी घेवन ताका मारलो SIR ड्रायव्ह डोळ्यात तेल घालून पळोवचें पडटलो विजय सरदेसायन गोंयकारांक सादूर केल्यात राहुल गांधीन हरियाणाचे वोट चोरीचो बरे तरेन पोस्टमार्टम केला हरियाणाचे वास्तव पळयत जाल्यार इलेक्शन कमिशनान आपलें दुकानूच बंद करूंक फावा विजयान परखड उतरांनी सांगला इलेक्शन कमिशन म्हणटा आनी दुकान बंद करपाक जाय आनी इलेक्शन कमिशन म्हणटा ते कंप्लिटली कॉम्प्रमायज्ड आनीक लोकशाही आमच्या देशान लोकशाहीची हत्या करपाचें कमिशन म्हणटा इलेक्शन कमिशन SIRाचेर वोट चोरी सुरवात जाता SIRाचेर वोट कॅन्सलेशन जाता मायनॉरिटी कम्युनिटीची मतां कॅन्सल करतात आनी डुप्लिकेट मतां भितर घालतात डुप्लिकेट म्हळ्यार खंयची हाजे पयलीं ताणें दाखयलेली बेंगलोरच्यान उत्तर प्रदेशान वचून मत मारता ते न्ही हें ताजे फुडें पाविल्लें आसा ब्राझीलच्यान मतां हाडटाय BJP म्हणजे ते अशे दौऱ्यार बी वतात पळय थंयच्यान मतां हाडटात राहुल गांधीच्या फुडारपणाखाला काँग्रेसीन सत्ताधाऱ्यांची जी वोट चोरी उक्ताडार हाडल्या ताचेर विजयान उजवाड घातलो ब्राझीलच्या मॉडेलाचो फोटो वापरून हरियाणात मतदान जाता ही चक्रावन सोडपी गजाल अशे तरेच्या डुप्लिकेट मतांचेर हरियाणा सरकार घडला लोकांक कळ्ळें ना आयोगाचे नदरेक आयले ना ते राहुल गांधीन नदरेक हाडून दिलें इतलें जायसर वेंचणूक आयोग कितें करतालो अशा आयोगाक लोकशायेची हत्या करपाचें कमिशन म्हणचें पडटलें विजयान आयोगाचे निष्क्रियतेचेर फारपेट केलो मैंने शुरू से ये कहा है कि भारतीय जनता पार्टी एक तरफा सरकार बना रही है हमारे पास सारी व्यवस्थाएं हैं आप चिंता मत करिए Now please notice the smile on his face and please notice the word vyavastha. Is she from Haryana? You sure? You absolutely sure she's not from Haryana? Okay, but she votes 22 times in Haryana. And she votes in 10 different booths in Haryana. And she's got multiple names. Seema, Sweetie, Saraswati, Rashmi, Vimla. Now what's interesting about this and why I'm opening with this slide. Go back please. Why I'm opening with this slide is because this happens in 10 booths. That means that this is a centralized operation. That somebody fed this lady into the electoral list at a centralized level, not at the booth level. Just like Anand and just like Mahadevapura. So last guesses, I'm going to give a prize if anybody can guess this. Anybody? She's from Brazil. She's a Brazilian model.
That's a stock photograph. And she is one of 25 lakh such records in Haryana. This is Mr. Dalchand, BJP Sarpanch, sitting there with Mr. Minister Lakshmi Narayan. That's his voter ID in UP. That's his voter ID in Haryana. Same man. His son. Go back to the other one, please. That's right. That's his son, Yashveer. He comes here as well in Haryana. He's sitting in UP, voting in UP for the BJP. He's voting in Haryana for the BJP. Note an interesting thing. This is not a mistake. How do we know? Because Pita ka naam is Pritam Singh over there. Suddenly Pita ka naam changes over here. It's become Balakrishnan. Balkishan. And then his son doesn't make the same mistake. His son transfers his father's name there. So they managed to twist it in the father's one, but the son's one, they made a mistake. So you have a BJP leader who's voting in UP and who's voting in Haryana. And we've given you this as the strongest example. There are thousands and thousands and thousands of people who are voting in UP and voting in Haryana. A lot of them have association with the BJP. Here's another one, Mr. Prahlad, BJP Sarpanch, Mathura district. There he is in UP. Here he is in Hodal Assembly. Same man. Right? Here the same, father's name is the same, Totaram, Prahlad. And here he is standing with the nephew of Lakshmi Narayan. Listen to this. അതിനകത്ത് യാതൊരു സംശയവുമില്ല. ജയിക്കാൻ വേണ്ടി വ്യാപകമായി ഞങ്ങൾ വോട്ട് ചേർക്കും. ഞങ്ങൾ ജയിക്കാൻ ഉദ്ദേശിച്ച മണ്ഡലങ്ങളിൽ ഞങ്ങൾ ജമ്മു കാശ്മീരിൽ നിന്നും ആൾക്കാരെ കൊണ്ടുവന്ന് ഒരു വർഷം താമസിപ്പിച്ച് വോട്ട് ചെയ്യിപ്പിക്കും. ഒരു സംശയവുമില്ല. He's saying it. He knows it. And we've proved it. खूप प्रेस कॉन्फरन्स घेतला वोट चोरीचेर आणि लेटेस्ट प्रेस कॉन्फरन्स जे तो घेता हरियाणाची वोट चोरी ताणें जी बऱ्या भशेन एनालायज केल्या आणि डायसेक्ट केल्या आणि ताजो पोस्टमॉर्टम केला तातूंत इलेक्शन कमिशनाक आनी लज उरल्या अशें म्हाका दिसना. इलेक्शन कमिशन म्हणटा आनी दुकान बंद करपाक जाय आनी इलेक्शन कमिशन म्हणटा तें कंप्लिटली कॉम्प्रमायज्ड आनीक लोकशाही आमच्या देशान लोकशाहीची हत्या करपाचें कमिशन म्हणटा इलेक्शन कमिशन अशें आज सिद्ध जाल्लें आहा. सादो विशय म्हणटा असो की एक ब्राझिलियन मॉडेल तिचे कडेन कितलेच कडेन हरियाणान तिचें मत आहा. ती इंडियन ना, तीच मॉडेल बरी दिसता. तिका हरियाणान मतदार केल्या आनी तिचे असले ड्युप्लिकेट मताचेर हरियाणाचो सरकार घडयला. सो कितले लेवलाचेर मॅनिप्युलेशन आनी आमची लोकशाही खंय पावल्या ती पळय. सो म्हाका दिसता आमचे देशान लोकशाही जर उरतली जाल्यार फ्री अँड फेअर पोल म्हणटा सगळ्यांत चड इम्पॉर्टंट. आनी राहुल गांधीन जी वोट चोरी एक्सपोज केल्या हे वोट चोरीचेर आमी कितलेंय काम केलें कितलीं आमकां मतां पडलीं जाल्यार ब्राझीलच्यान मतां इम्पोर्ट करून बीजेपी सरकार करूंक शकता हें ताणें सिद्ध करून दाखयल्लें आसा. जें हरियाणात जालें तें गोंयांत जालें जाल्यार गोंयकारांनी शिटूकसाण बाळगुची पडटली. खास करून गोंयच्या सुसंस्कृतांनी राहुल गांधीन केल्लें सत्ताधाऱ्यांचें पोस्टमार्टम पळोवपाक जाय. विजय सरदेसायन सांगलें. देशाचे जनतेक हाजे परस व्हडलो शॉक ना आनी हे प्रूव केल्लें आहा. हाजेर आनी इलेक्शन कमिशनान ताचेर केसी घालतले आनी कितें करतले हें न्ही. दे हॅव टू कम क्लीन ऑन दीस. अदरवायज द इलेक्शन कमिशन हॅज टू शट शॉप. देर इज नो सच थिंग कॉल्ड डेमोक्रेसी इन इंडिया इफ दीस इज नॉट रिप्लायड टू. सो म्हाका दिसता हें एक सामकी एक खूब सिरियस इशू हो. आनी गोंयांत चड करून जंय 7 मतांनी 25 मतांनी 40 मतांनी लोक जिखून आयिल्ले आहा. पोस्टल बॅलेटाचेर लोक जिखिल्ले आहा. अशे घडणुक्यो जे जाता आनी हांगा जर हो वोट चोरी जाली जाल्यार एक इल्लिगल सरकार आमचेर आज इल्लिगल सरकार आमचेर रूल करता अशें जावंक शकता. आनी गोंयान मेरेन ते अजून पावूंक ना भितर. गोंयान कोणें तितलो अभ्यास करूंक ना. पूण जर तांणी केला जाल्यार म्हाका दिसता तें भायर येतलें. सो इट इज अ सिरियस मॅटर. पीपल ऑफ गोवा एस्पेशली द सुसंस्कृत आमची जनता जी आहा जी वाचून शिकून सगळ्यांक कितें तें खबर आहा आनी हे राहुल गांधीचे प्रेस कॉन्फरन्स मुद्दाम पळोवपाची गरज आहा.
सरकारान आता SIR म्हणून आता SIR ड्रायव्ह आम्ही दोळ्यान तेल घालून पळोवंक जाय, कित्याक SIRाचेर वोट चोरी सुरवात जाता, SIRाचेर वोट कॅन्सलेशन जाता, मायनॉरिटी कम्युनिटीची मतां कॅन्सल करतात आनी डुप्लिकेट मतां भितर घालतात. डुप्लिकेट म्हळ्यार खंयची, हाजे पयलीं ताणें दाखयलेली बेंगलोरच्यान उत्तर प्रदेशान वचून मत मारता तें न्ही, हें ताजे फुडें पावयल्लें आहा. ब्राझीलच्यान वचून मतां हाडटाय BJP, म्हणटकीर ते अशे दौऱ्यार बी वतात पळय, थंयच्यान मतां हाडटात. हांगा आमचे टुरिजम प्रमोट करपाक हांगा वतात, थंय वतात, थंयच्यान लास्टाक हाडून मतां घालून ते डुप्लिकेट मताचेर जिखूंक शकताय. ही परिस्थिती आहा. सो इट इज अ सिरियस मॅटर. लोकशाही धोक्यान आहा आनी गोंयची जनता सुसंस्कृत जनतेन हें पळोवंक जाय आनी लोकशाही सादर करूंक जाय. कळंगुटे आणि हडफड्या LED बोर्डार झळकल्यो पाकिस्तान जिंदाबादच्यो वळी, म्हटल्यार धर्मा मदीं दोशी घालपाचो प्रकार. ह्याच हेतान कोणी तरी डिवायस हायक करून हे यत्न केले आसतले. ज्यांचे LED बोर्डार ह्यो घोशणा दिवपाक लागल्यो तांणी त्यो काडून उडयल्यो बी. देखून ताचेर चड भर दिवपाची गरज ना, कळंगूटचो आमदार आनी GSIDचो अध्यक्ष मायकलान म्हटलां. अशा घडणुकांक घेवन कोणे कायदो हातात घेवचो न्हय अशें मायकल लोबन सुचयलां. कळंगूटच्या सलूना भायर आनी हडफडच्या वायन स्टोरा भायर लायिल्ल्या LED बोर्डांचेर पाकिस्तान जिंदाबाद अशें बरयल्ल्यो वळी झळकपाक लागल्यो. लोकांनी बोळ घातलो. हडफडच्या सरपंचान स्वता वचून ते गजालीक हरकत घेतली. वायन स्टोरवाल्यान ते कशें आयलें तें आपणाक खबर ना अशें स्पश्टीकरणय दिलें. उपरांत तांणी ते बोर्डे काडले. आयकात मायकलाक. कम्युनल डिवायड करपा खातीर कोणें तो हॅक केलो आनी पाकिस्तान जिंदाबाद आनी तो कितें फ्लॅग घातलो थिंगा आनी काय ना तितून कितें करपाचें आहा. कोणाक तूं हें करतलो, ओनर ऑफ द वायन स्टोर यो गोइंग टू दीस थिंग, थिंगा आनी कोणाच्या रेस्टॉरंटाचे वयर येयलो म्हणजे यो गोइंग टू होल्ड देम रिस्पॉन्सिबल. द मिनिट दे केम टू नो दे हॅव रिमूव्ड इट. जायते खेपे कर्म कोण तरी भलतोच करता, भोगचें पडटा भलत्याकच. संवेदनशील गजालींनी लोक गर्दी करून लक्ष घालतात, फुर्योज जातात आनी इन्स्टंट कृती करतात. गर्देक चेहरो आसना, तसो गर्देक मेंदूय आसना. गर्दी कृती करून मेकळी जाता. जायते खेपे खोलायत वचनासतना इन्स्टंट कृती केल्या उपरांत कळटा कृती चुकीची आसली. पूण तो मेरेन संन्याशाक फासर चडून मेकळे जाल्ले आसतात. हेंच तर मायकलाक सुचोवपाचें नामू. Nobody should take law in their hand. काल आम्ही CMय उलयला हेजेर, हांवूय उलयला हेजेर. Nobody has right to take law in their hands. पयर ट्युरिस्टांक मारले थिंगा वागातोर. आनीक हे सायडीन जावचें न्हू. भुरगे एग्रेसीव जाता, आमी पळयल्लें आहा हें. फाटल्या दिसांनी आनीक थिंगा इन्सिडंट जालो पिरना. सो एग्रेसीव कोणेच जावंक पाना. लॉ आपल्या हातीन घेवप ना. देर इज police, they are there to check this. So our youth have to be proactive in business. Our youth have to be proactive in education. Our youth have to be proactive in their own ways to come up in life. आपण वयर सरचो आपल्या ओन ताकदीचेर. बीफ, मडको, कसिनो सारकेल्या बेकायदेशीर धंद्यांनी सत्ताधाऱ्यांचो हात आसा, पूण पुलीस सगळेच जाग्यार घालतात. ह्या अर्थान पुलीस सरकारी जावूंय जातात. विजयान पुलिसा बरोबर सत्ताधाऱ्यांची धुलाई केल्या. त्याचबरोबर मनोज परबाची पोगाची म्हटल्यार पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनची संकल्पना आपणाक मान्य आसा, पूण सगळे विरोधक मायग्रणाच्या मतांचेर वेचून आयल्यात हे विधान मान्य ना हेंवूय विजयान सांगले. विजय सरदेसायान कुळयेच्या बिफाचो मुद्दो घेवन सरकाराक अडचणीन हाडले. बजरंग दलान जी भाजपाची समर्थक संघटना त्यांच्या कार्यकर्त्यांनी पुलिसांक सरकाराचे तट्टू म्हटले. ते घेवन विजयान सरकाराक सुनायले, कापासदाद आसा जाल्यार बजरंग दल वाल्यांक जाप दियात. आयज विजयान सांगले पुलीस सरकारी जावंय जाल्यात. सत्ताधाऱ्यांची बेकायदेशीर कर्मां पुलीस जाग्यार घालतात. पळयात विजयाक कितें म्हणपाचें आसा तें. पुलीस ऑफिसर म्हणटा ते सरकारी जावं. एक पुलीस स्टेशना वयले ते सरकारी जावंय जाल्ल्या आनी ते सगळे जाग्यार उडयता म्हणल्यार कितें. आतां हो बीफ जालो, थंय मडको जालो, थंय कोण तो कजिनो कोण चलयता गोंयचे ते चॅक करा. इलिगल कजिनो चलतात ते कोण चलयता.
मोडको कोण चलयता, सगळे हातून रुलींग पार्टीचो इन्वॉल्वमेंट आहा. तूं म्हाका सांगचो मरे कोण ओपोजिशनाचो आहा, आनी ओपोजिशनाचो आसा जाल्यार ताका सोडटा कित्याक? हातून सगळे हेच इन्वॉल्ड आहा. सगळे काळे धन्यान आमचो भगवो कलर फाटल्यान आहा. ब्लॅकाक फाटल्यान बॅकींग बीजेपीचे कलराचे सारकें बॅकींग आहा. नाजाल्यार ही वस्तू जावंक शकना. नाजाल्यार तूं म्हजेर सांग आमच्या फातोर्डा मतदारसंघात हें चलता आनी बीजेपी बॅकींग करता. सांगे मरे एकूय म्हाका केस सांगी जंय आमचे सपोर्ट आहा. नाजाल्यार तांणी सांगचें तांच्या हातूंत कित्याक चलता तें. बाब रमेश तवडकर सांगता की आपल्यान ते इल्लिगल कसिनो आहा ते काणकोणा बंद उडयले म्हणून. आपूण काणकोणा बंद उडयला म्हणून तो सामको हड्ड्यांक फुलोवन सांगता. हालीं ते कितें काणकोणच्या शेजराक जो दुसरो तालुको आहा वो दुसरो गांव आहा थंय चालू आहा. थंय कोण आहा आनी कोणाचें बॅकींग आसा? आनी रुलींग पार्टीचें बॅकींग ना जाल्यार रुलींग पार्टी हें कित्याक पत्करता? वाय आर यू टॉलरेटिंग दीस? टेक एक्शन. इट इज ऑल बिकॉज यू आर हँड इन ग्लव्स, बिकॉज यू आर द बेनिफिशरीज ऑफ दीस इलिगल बिजनेसीस. पोगो बिल भाजप हाडपाक शकना. पोगो फाटले मनोज परबाचे विचार योग्य आसात. गोंयकार कोण तें डिफायन जावपाक जाय हें मनोजाचें म्हणणें चुकीचें ना. हें बिल डिफायन जालां आनी आपणाची ताका सहमती आसा. पूण सगळे विरोधक मायग्रंटाच्या मताचेर जिखून आयल्यात हें मात आपणाक मान्य ना. म्हजो पक्ष गोंय, गोंयकार आनी गोंयकारपणाचेरच चलता. विजयान स्पश्टपणान सांगलें. पोगो म्हणटा ती एक विचार रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीन फुडें हाडला. म्हणल्यार पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. ते म्हणटात गोंयकार कोण आनी हाजें डेफिनेशन आसचें. आनी तांणी एक पर्टिक्युलर डेफिनेशन जें सांगलें तें मुखेलमंत्र्यान सांगलें की हें डेफिनेशन गोंयकाराचें आसा म्हणून. आनी ताजें हांवें सारकें जाहीरपणान समर्थन केल्लें आहा. हें जर डेफिनेशन आसा आनी तें डेफिनेशन जर इम्प्लिमेंट करूंक जाय जाल्यार तें करूंक जाय. तातूंत मनोज परब जें उलयता तातूंत तो रिपीट करूंक सोदता की गोवन ओरिजीन म्हणटा तें डिफायन जावंक जाय. तातूंत चूक कांय ना ताजी. आनी तो जें म्हणटा की आपूण एक जाला हें गोवन ओरिजिना खातीर, हातूनय चूक ना. ताका एक खबर आहा की सरकार जर येतलो आनी ताजे मनान जें कितें आसा तें जर तो करूंक पावतलो, केन्ना पावतलो? सगळे एक जाल्यारूच करूंक पावतले. सो सगळे एक जावपा खातीर आनी ताजे मनान जें कितें आसा तें घडपा खातीर एकवट गरजेचो. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हणटा केन्ना येतलें? बीजेपी हाडूंक शकता? बीजेपी हाडूंक शकना. ना इतले तेंप तरी हाडपाचें. तें हाडपा खातीर दुसरो सरकार येवचो पडटलो. आनी हो सरकार केन्ना येतलो? सगळे एक जाले जाल्यार. सो तातूंत म्हाका कांय आक्षेप ना. तो म्हणटा तें सारकें. आनी हांवें जाहीरपणान हें गोवन ओरिजीन म्हणटा तें डिफायन जालां जाल्यार तें आसचें हें हांवें म्हणिल्लें आहा. दुसऱ्यांनी म्हणपाचें आहा तें तांणी म्हणुनी. पुणून एक आहा, मनोज परबान म्हणलां की सगळे पक्ष वोट बँकाचेर वोट बँकाचेर डिपेंडंट आसात. हांव 3 इलेक्शनां जिखिल्लो आहा. ताणें मातशें ताजेर अभ्यास करचो. आमी खंयचेच नॉन गोवन वोट बँकाचेर डिपेंडंट आशिल्ले मनीस न्ही. हांव 3 फातर्डेच्या जनतेन म्हाका निवडून दिला. एकदा इंडिपेंडंट, 2 म्हज्या पक्षान. म्हजो पक्ष गोंयकारपणाच्या आदारान आमी लोकां फुडें मतां मागिल्लीं आहा. आनी म्हाका लोकांनी मतां दिल्लीं आसा. खंयचे वोट बँकेचेर डिपेंडंट मनीस हांव न्ही. पुणून पूर्ण फातर्डेचे आनी फातर्डेकारांचे विकास करपा खातीर सगळ्यांक बरोबर घेवन डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट हो जावपा खातीर जो फातर्डान आयला भायलो मनीस पसून आनी जो आज आपणें गोंयकारपण आपणेता, जो चित्ता की आपलें हें गोंयचें कल्चर आनी आमची परंपरा आनी आमची संस्कृती ही मानून आपूण फुडें वतलो म्हणून त्या मनशाक पसून बरोबर घेवन फुडें वचप हें हांवें केल्लें आहा. सो हांव वोट बँकाचेर ना. हें ताणें आपलें करेक्ट करचें. पूण फुडें इंडिजिनस पॉप्युलेशन म्हणल्यार मूळ गोंयकार आनी गोंयकार जे आसात तांकां गोंयांत प्राधान्य मेळपा खातीर जें कितें करपाक जाय तें करपाक म्हजी तयारी आहा. आनी तातूंत एक वस्त म्हणटा ती सगळ्यांनी आमी एक जावंक जाय. नाजाल्यार आमी फक्त उलोवंक उरतले.
सगळ्या गोंयची जनतेक खबर आहा की आमी जर एक जायना जाल्यार बीजेपी पडना आनी बीजेपी जर पडना जाल्यार पोगोत न्ही कांयच जायना. गोंयकारपणूय फोगाक गेले, गोंय व्हरून घाटार विकतले. कुर्टी खांड्यापार पंचायतीच्या म्हाळशेवाड्यार निमाणे कडेन पोरण्या पुलाचे दुरुस्ती काम सुरू जालां. बऱ्याच काळा सावन कुपत पडिल्ल्या थंयच्या ल्हान स्टील पुलाचें काम सुरू जालां. 3 दिसांनी काम पुराय जातलें, सरपंचान सांगलां. म्हाळशेवाड्या वयल्या पोरण्या स्टील पुलाची अवतिकाय जाल्या. पुला वयल्यान शाळेची भुरगीं येता वतात. थळाव्या लोकांकय सुरक्षेचो धोको तयार जाला. पंचायतीन आता त्याची दुरुस्ती हातात घेतल्या. वेगीच काम सोपयतले अशें सरपंचान उतर दिलां. पळयात. नमस्कार. आम्ही आज असा कुर्टी खांडेपार पंचायतीच्या म्हाळशेवाड्या वॉर्ड नंबर 5 आणि हांगर न्ही जवळ 25 मिटरचो स्टील ब्रिज आमी रिपेर करता. तो बरोच ओल्ड जावन आशिल्लो आनी लोकांनी म्हाका रिक्वेस्ट केलें कितें बेगींतल्या बेगीन रिपेर करा, कित्याक तर भुरगीं येता शाळेन. हांगर सरकारी शाळा आसा आनी पावसान बीन एकदम त्रास जाताले, व्हडल्यान व्हडलो होल पडलेले आनी रातचे बीन एकदम त्रास जाताले, टॉर्च घेवन वचचें पडटालें. आतां तरी बरें आसा. पयलींच्या वेळार कितें जाल्लें, बायपास नाशिल्लो न्ही, तो बायपास नाशिल्लो तेन्ना लोक सगळे हीच पांयवाट यूज करी आनी हो तांकां खूब फायदेशीर आसा. आतां कोणी बांदला हो आतां आमी WRDच्या अंडर बांदून घेतला. एक्चुली म्हाका ही कल्पना आनी एक्झिक्युटीव इंजिनियर बाब शैलेश नायक हांकां मना काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा. कित्याक तर हांवें जुलयान रेजोल्युशन दिल्लें आनी विदीन 4 म्हयन्यांनी तरी पावसाक लागून डिले जालें. म्हाज्या रिक्वेस्टाक लागून आनी तांच्यांनी म्हाका बेगींतल्या बेगीन हें काम करून दिल्या. कोणाक यूज जाता तो हो लोक हे जे म्हाळशेवाड्यार आसा न्ही त्या सायडीक जवळ जवळ 70-80 घरां आसा. तांची भुरगीं न्ही हांगा सरकारी शाळेन शिकूंक येता, तांकां तो बरो पडटा पांयवाट म्हणून. सो स्टुडंटा खातीर स्टुडंटाकूय आनी लोकूय येता ज्यांच्या कोणा कडेन व्हेहिकल ना न्ही ते फोंड्या वाठारान वचपाक ते चलत येता. आतां जातलो केन्ना कंप्लीट? जातलो आनी एक 3-4 दिसांनी जातलो तो. लोकांक ओपन जातलो तो 3-4 दिसांनी. कित्याक सांग पावसाक ऑलरेडी एक 25% काम जाल्लें ताजें. पावसाक लागून बिल्डींग बीन प्रॉब्लेम जाताले म्हणून डिले जाल्ले. आयच्यान परत काम स्टार्ट जालां. ताका दोनूय सायडींनी रेलिंग आसतलें? दोनूय सायडीक रेलिंग आसतलें ताका आनी बरें वेवस्थीत आमी करून घेतले ते. आतां तांकां वचपाक जे पुला कडेन सुद्दां काळान न्ही हांव ती वाटूय बीन करून घेतलो बरोबर. पावसाक लागून खोल्लोन गेली बिफोर रेन. दुसरें मॉन्सून स्टार्ट जावच्या पयलीं हो रेन पांयवाटूय सारकी करून घेतला पंचायती मार्फत. मडगांवच्या कदंब बस स्टँडार सावळो गोंधळ चल्ला. सकाळच्या वेळार इंटर स्टेट बसी स्टँडारूच धुता. त्या भायर नुस्त्या गाडयो स्टँडारूच वॉश करतात. त्या भायर हो बस स्टँड कोयराचे आगर जावन रावला. मिडियान ह्यो गजाली कदंबा महामंडळाच्या चेअरपर्सनाचे नदरेक हाडून दिल्यो. KTC बस स्टँडार अजूनही बस वॉश करता. इंटर स्टेट बसी ज्यो आसा ते थंय वॉश करता. सगळे ते बंद करपाक लायला आनी फाटल्यान तेंचे सगळे गार्बेज बी आसलेली जवळ जवळ आमी 4-5 ट्रक सगळे काडून ते क्लीन केल्ले कडेन आसा. पूण ते बसी धुवप अजून बंद जायना. अजूनय चालू आसा जाल्यार हांव आतां हांव विजीट करता आतांच आनी हांव पळयता आनी आमचे हांकां आपण सकाळी जेन्ना बसी पावता 10 ते 11 त्या दरम्यान बसी वॉश करप चालू आसा. जवळ जवळ 4 ट्रक सुमार ती घाण सगळी आसली ती आमी जस्ट 15 दिसां पयलीं क्लीन केल्या हांवें. ते सगळ्यो ज्यो इंटरस्टेट बसी आसात त्यो सगळ्यो ते पार्किंग करता, ते थंय युरीन करता, ते पयले कडेन आसा आनी आमी सगळें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक लायिल्ले कडेन आसा आनी ते क्लीन करून दिल्ले कडेन आसा. तरी आसतना आतां वयता एक विजीट करून पळयता ते. आनी थंय नुस्त्याच्यो गाडयो दवरता आनी थंय खंय तरी लोडिंग अनलोडिंग चालू आसता अशें आमचे कदंबाचे हेजेर. हय कदंबाच्या हेजेर ते इंटरस्टेट पार्किंग आसा थंय पार्किंगाचेर. पळया कितें जालें हांव आतां एक्शन घेवपाक लायता. आमचो तो डेपो इंचार्ज आमचो संकेत मांद्रेकर म्हणून आसा ताका मेळटा. कदंबा चेअरमॅन उल्हास तुयेकारा मेरेन कागाळी पावतकच ताणें येवन वस्तुस्थितीची धुलाय केली. ताचे आदी बस स्टँड बसी आनी नुस्त्यांच्यो गाडयो धुवपा खातीर वापरतात हें ताका खबरच नासलें. कोयराचे दोंगर जाल्यात हेंवूय ताका रिपोर्टरा कडल्यानूच कळ्ळें. पूण वस्तुस्थिती लक्षांत येयल्या उपरांत स्पॉटार धांव घेत संबंदीत अधिकाऱ्यांक सुचोवण्यो दिल्यो. पळयात दामोदर शिरोडकाराचो रिपोर्ट. नमस्कार, येवकार तुमकां. तुमी पळयतात प्रायम TV. हांव दामोदर शिरोडकर आनी आयज आमी जेन्ना उल्हास तुयेकर जो कदंबाचो चेअरमॅन आसा ताका आमी क्वेश्चन केलो की जे मडगांव बस स्टँडारची सगळी हळशीक जाल्ली आसा आनी सगळे इंटर स्टेट बसी ज्यो आसा ते पार्किंगान हाडून बस वॉश करता. तेन्ना ताणें आमकां उतर दिलें की इमिडिएट येवन आपूण चेक करता. इमिडिएट तो येयलो. हांगा जे कोण तेजे हँडलिंग जी टीम आसा, जी मॅनेजमेंट टीम आसा तांकांय आपूण हाडले आनी ताणें तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलां की हांगा फाल्यांच्यान एक बस धुवपाक
दिवपाना म्हणून आनी ताणें सांगलां की फक्त तांकां मेन ग्लास धुवपाक आनी सायड मिरर जे आसा ते फक्त धुवपाक हांगा अलाउड करतले. आनी जेन्ना हांगा तांकां आमी विचारलेले हांगा जे नुस्त्याच्यो गाडयो पार्किंग करता खंय तरी हांगा वास येता आनी हांगा लोकेलिटी आसल्या कारणान खंय तरी आनी बस स्टँडार खुबशे तरेचे लोक आसता आनी लोक ट्रॅव्हलिंग करता ताका लागून खंय तरी कोणाक कसले दुयेंस जावपाक शकता. खंय तरी नुस्त्याच्यो गाडयो ताणें सांगलां की फाल्यांच्यान हांगा एकूय नुस्त्या गाडी हांगा बस स्टँडार दिसपाना आनी ताणें स्ट्रिक्टली एक्शन दिला, वॉर्निंग दिल्या की फाल्यांच्यान हांगा जे कचरो उडयता जावं बसी धुता तांकां फायन इम्पोज करतले अशें स्ट्रिक्ट वॉर्निंग दिल्ली आसा. सारमानस ते आमोणा मजगतीच्या न्हंयचे देगेवयल्या रस्त्याची निविदा जाल्या. तांचे काम बेगीत सुरू जातले. मयचो आमदार पेमेंद्र शेटीन सांगले. प्रधानमंत्री ग्राम सडक येवजणे खाला हो रस्तो बांदतले. 60% निधी केंद्र सरकार दितले जाल्यार 40% राज्य सरकार. निधी मंजूर जातकूच रोखडेच काम सुरू जातले, आमदारान सांगले. पिळगांव आमोणा पुलाची निविदा बेगीनच जाहीर जातली अशें प्रेमेंद्र शेटीन सांगले. पूण ह्या प्रकल्पा खातीर थळाव्या शेतकारांचे सहकार्य गरजेचे. पिळगांव सारमेंदचे वयल्या फेरी धक्क्यार हालींच गाडी उदकांत बुडपाची घडणूक घडली. त्या उपरांत प्रेमेंद्र शेटीन सुवातेची पळोवणी केली. कालची जी दुःखद घटना जाली त्याबद्दल खेद व्यक्त करता की तरी देवा सुवागान कॅज्युअलिटी जाली ना, पण मरण पावलो ना, हे एक देवाचे उपकार. अश्यो ह्या स्पॉटाचेर म्हणजे जी पिळगांव जो फेरी धक्को आसा हेजेर ह्यो पयलीच घटना न्हू, ह्यान पयलीं बी थंय लोक मेल्ले आसा आनी ताका लागून आमी आमच्या सरकाराच्या दरबारे हो विशय मांडून आमी इन्स्पेक्शन केलें आनी जो आमकां मार्ग मेळ्ळो हितून पिळगांव आमोणे हे जे ब्रीज आसा हे जर बांदलें जाल्यार हो जलमार्ग जो आसा सारमानस टोकार जो जलमार्ग आसा हो कंप्लिटली आमी काडून उडोवंक शकता. अशा तरेचें सोल्युशन हांवें सरकारा कडेन मांडलें आनी प्रधानमंत्री ग्राम सडक येवजणेच्या अंतर्गत आमी हो विशय फुडें घेतलो. हेज्या नंतर जे इन्स्पेक्शन जालें आनी रूट फायनल जावन टोटली आतां ह्या कामाची सुरवात जाल्लेली आहा, म्हणजे फायल प्रोसेस जाल्लेली आसा. रस्तो आनी ब्रीज हे 2 भाग आसा. म्हणजे रस्त्याचें काम जाता आसतना रस्त्याचें टेंडर सेपरेट जाल्लें आहा आनी ब्रिजाचें टेंडर सेपरेट करपाचें आसा. म्हणजे ह्या रस्त्याक लागून जो सादारण 5 किलोमिटराचो जो रस्तो आसा एरिया जी आसा ती घेवन रस्त्याचें टेंडर जाल्लेलें आसा. आतां ते हे जेन्ना प्रधानमंत्री ग्राम सडक येवजणेच्या अंतर्गत घेतलेले आसा हेजो 60% निधी जी आसा ती आमकां केंद्र सरकार दिता, 40% निधी आहा ती आमची गोंय सरकार स्पेंड करतले आनी ह्या निधीचो जो GSR आसा ती रेट जी आसा ती कमी असल्या कारणान आमचे निश्चितच आमचे जे गोंयकार जे कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेंच्यांनी 5% चड मारलेली आसा आनी तेज्या रेटी पेक्षा हाय असल्या कारणान ते वर्क्स बोर्डाक गेल्ले आहा फायल आनी आतां तेजे हे टेंडर एक्सेप्टन्स जातलें. म्हणजे रोड जो आसा तेजे टेंडर एक्सेप्टन्स जातलें आनी पुलाचें काम जे टेंडर करपाचें काम आहा तें काम जाल्लें आसा. 20 नोव्हेंबराक तेजें टेंडर ओपनिंग जावपाचें. हे दोनूय जे पूल आनी जो रस्तो ह्या दोनूय कामांचे टेंडरां जाल्लेलें आसा. फक्त सहकार्य आमकां जे ग्रामस्थांचे जाय, आमचे काही विशेष जे शेतकार भाव आसतले तांकां तेंची थोडीशी जी जमीन वयतली तांकां सरकार मोबदलो दितलो. त्या पद्दतीन तेंच्यांनी सहकार्य करचें आनी हो प्रोजेक्ट बेगींतल्या बेगीन करपाक लागून आमकां मान्यता दिवची. जर हो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार आमचे हे हेवटेसून जे लोक तेवटेन वचणारे आहा, टोकार वचणारे आहा किंवा माशेलान वचणारे आहा हे लोकांक सेफ मार्ग म्हणटा तो हो रस्त्यान वचपाचो एक मार्ग, जलमार्ग सोडून हो आमकां मार्ग अवलंबपाक मेळटलो. हांव मागता सरकारा कडेन, म्हणजे आमच्या लोकां कडेन मागता की पयलीं सरकाराक सहकार्य करचें आनी हो प्रोजेक्ट फुडें घेवपाक लागून आमकां सरकारा कडसून जे सहकार्य मेळटा ताका सुद्दां लोकांनी सहकार्य करचें. राज्यसभा वांगडी सदानंद शेट टानावडेन खासदार निधींतल्यान वास्कोच्या स्कुलाक नवी बस दिली. विद्यार्थ्याची गरज मतीत घेवन विश्वनाथ आर्लेकर मेमोरियल उच्च माध्यमीक शाळेक ही बस सुविधा मेळ्ळ्या. ह्या निमतान मानेस्तांनी लायब्ररी आनी स्मार्ट बोर्डाचे उक्तावण केले. उक्तावणाचे कार्यावळीक खासदार सदानंद शेट तानवडे बरोबर केरळाचो राज्यपाल आणि संस्थेचो अध्यक्ष राजेंद्र आर्लेकरांनी हजेरी लायली. राजेंद्र आर्लेकरान ह्या उपक्रमाची तोखणाय केली आणि गांवगिऱ्या विद्यार्थ्यां खातीर शिक्षणीक मुळावी बांदावळ आणि गरजेच्या सेवांचे महत्व सांगले. आज आम्ही हांगासर वाडेनगर शिक्षण सेवा मंडळाचे
विश्वनाथ आर्लेकर हायर सेकंडरी आणि विश्वनाथ आर्लेकर हायस्कूल हांच्या ह्या संस्थेक माननीय खासदार सदानंद तानावडे आणि तांच्या निधींतल्यान जी शाळा दिली बस दिल्या ती बस सुपूर्द करपाचो कार्यक्रम आसा त्या निमतान सगळे हांगासर आयिल्ले। एक अत्यंत बरी गजाल आसा की खासदार निधींतल्यान अशा संस्थेक जी गरजवंत आसा एखादी गरज आसा ती भागोवप हे जे तांचो दृश्टिकोन आसा तो दृश्टिकोन खूब म्हत्वाचो आसा। सादारणपणान खंयचीय कितें तरी गोश्ट दिवप अशें चलता ताज्या बदलाक शिक्षण क्षेत्राक एखादी मदत मेळटा जाल्यार ती करून दिवपाचो जो तांणी जो एक मनात विचार दवरला आनी त्या अनुसार तांणी जें काम सुरू केल्लें आसा तें अत्यंत सुंदर काम आसा। आमची संस्था ही अनेक वर्षे फाटली जवळ जवळ 47 वर्सां काम करता आनी अशाच लोकांच्या हातभारांतल्यानच ही वयर सरलेली संस्था आसा। सामान्य लोकांक शिक्षण मेळचें, बरे क्वॉलिटीचें शिक्षण मेळचें असो विशय तकलेन घेवन आमी हांगासर काम करतात। सगळ्या लोकांचें सहकार्य आज मेरेन जें मेळ्ळां तशेंच हाजे फुडें मेळचें सगळ्या लोकांक हांगासरले हांव धन्यवाद दितां। गेली 47 वर्सां ही संस्था हांगा काम करता आनी त्याच बरोबर आज आमी हांगा लायब्ररीचें उद्घाटन केलें। आज आमी हांगासर स्मार्ट बोर्डाचें उद्घाटन केलें। तो आमचे प्रामाणीक जी हांच्यांनी ह्या लायब्ररीक स्मार्ट बोर्ड स्पॉन्सर केल्लो आसा। पण एक बऱ्या हातूंतल्यान म्हणजे शिक्षण क्षेत्रा भितर एक बरें काम करणारी ही संस्था आनी जी 47 वर्सां पयलीं दादा आर्लेकर हांच्यांनी आनी तांचे बरोबर बाकीचे सगळे तर आज आमचे माननीय राज्यपाल उलयतना तांच्यांनी सांगलें की आमी जरी चलयले आसा जाल्यार हाच्या भितर योगदान जें आसा तें ह्या वाडेनगर रावपी सगळ्या लोकांचें आसा। कांय खास कुटुंबाचें तांच्यांनी नांव घेतलें आनी त्यामुळे एक सगळ्यांचे योगदानाचेर एक बरी शिक्षण संस्था हांगा कार्यरत आसा। तशी तांची पेडण्यां आसत किंवा उसगांव स्पेशल चायल्ड तांकां लागून केल्ली शाळा आसत आनी शिक्षण क्षेत्रा भितर तांचें योगदान जें आसा तें अत्यंत म्हत्वाचें आसा। आनी एक गोश्ट आसा की माननीय राज्यपाल जरी आसले आसा तांच्यांनी म्हणलें की आपण हांगा जो आयला तो एज अ संस्थेचो अध्यक्ष एक सामान्य कार्यकर्तो आनी त्यामुळे आपल्याक दिसता की हें सगळें फुडें व्हरूंक जाय, ताचो लाभ जो आसा तो बाकीच्या लोकांक मेळूंक जाय आनी आपली शाळा कशी सगळ्यांनी वापरची अशा पद्दतीन तांच्यांनी हांगा सांगलें आनी त्यामुळे हांव तांचें अभिनंदन करता आनी खास करून MPLAD फंडांतल्या माध्यमांतल्यान म्हाका एक मदत करपाक ह्या शाळेक मेळ्ळी आनी त्यामुळे ते परमिशन तांच्यांनी दिलें म्हणून तांकांय हांव धन्यवाद दिता। थँक्यू। व्यवस्थापन आणि विद्यार्थ्यांनी खासदार सदानंद तानावडे हांणी शिक्षणाक दिल्ल्या उदार योगदाना खातीर आनी सेगीत दिल्ल्या आदराक लागून ताचे उपकार मानले। आज आमकां अत्यंत आनंद भोगता की आमकां ही स्कूल बस MPLAD फंडांतल्यान मेळ्ळ्या आनी हाका लागून हांव श्री तानावडे सरजी जे MP आसा सावथ गोवा राज्यसभाचे तांचे हांव खूब आभारी आसा की ताकाच लागून ही आयज बस आमकां मेळ्ळ्या। जवळ जवळ आमची 265 भुरगीं आसा आनी त्या भुरग्यांक थोडी भुरगीं आमची खूब पयस साकून येता आनी ती सामकी अशी मिडल क्लास हातूंतल्यान आसा। तांकां लागून ही बस तांकां खूब उपकाराक पडटली आनी हाका लागून हांव तांचे खूब आभार आसा। धन्यवाद। भक्तगणांनी बोरयेचे नवदुर्गेची जात्रा भक्तिभावान आनी उमेदीन मनयली। पारंपारीक आनी नौकानयन आकर्शणाचो विशय जालो। भाविकांनी मनसोक्त नौकानयनाचो अनुभव घेतलो। तिसऱ्या दिसा बायलांनी दिवजां पेटोवपाचो आनंद घेतलो। त्या उपरांत जात्रा उलगली। जात्रेचे पयले दिसा पुजा आणि महाप्रसाद जालो। त्या उपरांत पालखी भोंवडायली। सांज वेळार तुलसी विवाहाचे विधी केले। दुसरे दिसा भाविकांक नौका विहार पळोवपाक मेळ्ळो। देवी बरोबर भक्तगणांनी तळ्यांत 5 प्रतिकात्मक भोवाडे घातले। जात्रा नवदुर्गा कार्तिक फेब्रुवारी पौर्णिमा ही जी जात्रा आसा ती गेल्या 4 तारखेच्यान सुरू जाली आनी 4 तारखेक आमचें आवळी भोजन म्हणटा आसता थंय पालखी वता आमची देवाच्या प्रकाराचें आवळीचें झाड आसा ताजी आमी पुजा अर्चा सगळें करतात आनी मागीर थंय तुळस आसता ताजी थंय तुळशीचें लग्न म्हणटात ते तुळशी विवाह हो संपन्न जाता आनी मागीर पालखी ती परत देवळां येता असो 4 तारखेचो आनी बाकीचे सांस्कृतीक कार्यक्रम आसतात आमचे असो 4 तारखेक कार्यक्रम जालो। काल मागीर 5 तारखेक आमचे सकाळ फुडें सगळे धार्मीक विधी जातकीर सांजचे सांस्कृतीक कार्यक्रम गाण्याचो कार्यक्रम आशिल्लो भरणे म्हण आशिल्ली ते कलाकार तांचे गाण्याचो कार्यक्रम जालो आनी ताजे नंतर रातची मागीर आरती नौका विहार म्हणटा मुख्य आमचे जे रस्तो गोंयभर फामाद म्हणटा आमचो नौका विहार आमची देवीक आमी सुखासनां बसयतात आनी ते नौकेक बसयतात मागीर तें तळें आसा आमचे बरें सुंदरशें तलाव बांदिल्लो आसा आतां सरकारानूय ताका भायल्यान ताची दडे बी बांदून ताका ते आनीक ताका शोभा वाडिल्ली आसा आनी आनीकय काम ताचें चालू आसा ताका लागून लोकांक सगळे देगेन उबे रावन सगळे लोकांक भोंवूंक मेळटात 2-2.5 हजार लोक
सुरवाती नौका विहार भोवपा येयल्लो. नौकेक बसयतकीर देवीची 5 प्रदक्षिण घालतात तळ्याक भितर आनी मागीर ती देवीक परत हाडून स्थापन करतात. जाल्यार थंय जे आसा आमच्या दिवजां आसा त्या फुडें अवसर येता. अवसर जो आसा तो मागीर दरान घेता आनी ते नारायण देव म्हणटा थंय देवळाक खाजोडा बरी नारायण देव म्हणजे देवूळ आसा थंय वता. थंयच्यान येतकीर मागीर ते दिवज हांगसर तो पेटोवन दिवचे पयले दिवजाची वात पेटयता आनी मागीर सगळ्या दिवजोत्सव चालू जाता. आमची गोंयची जात्रा म्हणटात ती पयली फामाद ती 9 तारखेची. त्या प्रमाणे 4 तारखेच्यान आवाळी भोजन स्टार्टींग केली. थंय विष्णू पुजन जाता. विष्णू पुजन जातकीर सगळे देवकृत्य जातकीर थंय आमी पालखी व्हेल्ली आसता आवाळी भोजनाचेर. ती सांजची सर्वसाधारण तुळशीचें लग्न लायतात थंय आनी हांगा हाडटात देवळांत. तेच्या नंतर कालो आसता तुमचो. कालो जातकीर 5 तारीख दही काला आसता, गंगा पुजन आसता आनी रातची नौकाविहार आसता. नौकाविहार जातकीर हांगा पालखी सुखासना सकट येता, आरती जाता. आरती जातकीर सकाळी धार्मीक विधी म्हणजे अभिषेक सगळे ते जाले नंतर अवसर म्हणून जाता म्हणजे भात तो घेतलो वता आनी तो भात जातकीर तो नारायण देवळा कडेन वता. नारायण देवळा कडल्यान पोल दीत तो परत प्रांगणात येता नवदुर्गेच्या हांगा आनी सगळ्या भाविकांक पोल दिता आनी तेन्ना दिपोत्सव साजरो केलो वता. दिवजां म्हणटात ताका आमी. ती दिवजां जातकीर सांजची मागीर आमची जात्रेची सांगता जाता. बोरयेकार मुख्यान आनी बोरकार हे सगळे गांवांचे हांगा एकदम जात्रेक येता आनी जात्रेच्या निमतान एकठांय जाता आनी दिवजां आतां सद्याक दिवजाची सुरवात जाता आनी दिवजां चालू आसा. देवीचो आशिर्वाद हो प्रत्येक गोंयकारांचेर लाभचो, बोरयेकारांचेर लाभचो आनी फुडें पासून आमकां गोंयांत कितें बरें आसा तें बरे भशेन जावचें हीच मागणी करता. गोंयकारांक एक बरी समृद्धी मेळची. आमचे शेतकार आसा, आमचे जे धंदेकार आसा जावं आमचे कोणी कामाक वयता सगल्यांक बरो आरोग्य मेळचें हे देवी कडेन प्रार्थना करुया आनी गोंय आनी गोंयकार हे फुडें बरे भशेन वागोवन आनी फुडल्या पिळगेक एक बरें गोंय दिवचें हीच देवी कडेन मागोया. आनी आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.